खारेवाडो नुस्तेकारांनी सध्याच्या जेटीची स्थिती इबाडिल्ल्यान हुस्को उक्तायला. अधिकाऱ्यांनी हाचेर आडनदर केला असो आरोप केला. गोय फिशिंग बोट ओनर्स असोसिएशनाचो अध्यक्ष जुजे फिलिप डिसोजान सांगले, ही जेटी नुस्तेमारी समाजा खातीर म्हत्वाची आसली तरी ताचेर कोणाचेंच लक्ष ना. मजगती आधुनीक जेटींची येवजण फुडें वता अशें मुरगांव बंदर प्राधिकरण म्हणटा खंय. तातूंत पुनर्वसन आनी पर्यावरणीय मंजुरी मेळटली खंय. खारेवाडे सावन वावुरपी नुस्तेकारांनी जर्जर जाल्ल्या जेटीच्या मुळाव्या साधन सुविधांकडेन बेगोबेग लक्ष दिवपाची मागणी केल्या. कितलीशींच वर्सां सावन हे सुविधेकडेन आडनदर जाल्ल्याचो नुस्तेमारी वेवसायाचेर परिणाम जाल्ल्याचो दावो असोसिएशनाच्या अध्यक्षान केलो. प्रस्तावित प्रकल्पा खातीर पयलीं 31 कुटुंबांचो पुनर्वसन करचो पडटलो अशें MPAचे अध्यक्ष डॉ. N. विनोद कुमार सांगतात. पुनर्वसना उपरांत खारेवाडो हांगा अत्याधुनीक जेटी खातीर MPA पर्यावरण मंजुरी घेतली खंय. ह्या जेटीचो प्रश्न, ह्या जेटीचो प्रॉब्लेम अजून पासून सॉल्व करूंक ना. जेन्ना मिस्टर मनोहर पर्रेकर जेन्ना चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना मिस्टर मनोहर पर्रेकर हांगा येयलो आनी ताणें प्रॉमिस दिलें की आपूण तुमकां बरी फिशींग जेटी बांदून दितलो म्हणून. तेणें प्रॉमिस दिलें जे आयज जायते फिशरी मिनिस्टरान दिलें, जे सेंट्रल मिनिस्टर हांगा येयले आनी तेणी सांगलें की आमी तुमकां बरी एक फिशींग जेटी इमिजिएटली बांदून दिता म्हणून. पूण हालीं उलोवप दिवप कांयच ना. आयज तुमी म्हाका एक सांगा, हे फिशींग जेटीचे मालीम जेटीचेर बरी फिशींग जेटी गव्हर्मेंटान जायतो पयसो मोडला. थिंगा आहा पेंजू बेती हा, बेतीनूय हा, थिंगाय हा, ती आमच्या हिंगा हा बेतलान हा, कुटबॉन थिंगाय तेका बरी जेटी. इवन कुट्टाडे बोट्यो ना, पूण कुट्टाडे एक बरी धाकटीशी बरी जेटी बांदल्या. पूण म्हाका कांयच कळना की आमच्या वास्कोनूच ह्या हेजेर येवन आमकां प्रॉमिस दिताय पूण आमकां फिशींग जेटी बांदून दिनाय. कितें काय हे आमकां चिंतू पडलें कित्याक लागून हे भाशेन कोत्ताय. आयज आमकां ही फिशींग जेटी आयज आमी 250 बोट्यो ह्या जेटीर आमी हे कोत्ताय, यूज कोत्ताय. इल्लीशी टेम्पररी जेटी. ही जेटी आमकां जाय ती 40 वर्सां जाली. आमकां ही जेटी, ही टेम्पररी जेटी MPTन बांदून दिली आनी MPTच मेंटेन कोत्ताले. पूण आतां 4-5 वर्सां जाले की आतां ते कडेन आमी NOC हाडली MPT कडच्यान आनी गव्हर्मेंट आतां ही जेटी मेंटेन करता आनी गव्हर्मेंटाच्या ताब्यान ही जेटी तेणी दिली, MPTन दिली, MPAन. जाल्यार आयज पासून गव्हर्मेंटाक कसलेंच ऑब्जेक्शन ना जर तर फिशींग जेटी बांदून दितलो जाल्यार. पूण डिले कित्याक करता तो म्हाका कांय समजना. सो तेका लागून आयज आमकां हालीं वास्को हिंगा ह्या आमच्या बोटकाराक बरी फिशींग जेटी दिवंक ना आनी ना. आयज आमच्यो बोट्यो लाकडाच्यो बोट्यो आहा, स्टील बॉडी त्यो बऱ्यो आहा. लाकडाच्यो ज्यो बोट्यो आहा त्यो आमी एकमेकाचेर मारून आमी डॅमेज जाताय आनी आमच्या मदें प्रॉब्लेम जाता आनी आमच्या मदें झगडी जाता. हे गव्हर्मेंटाक आमी कोडयलें, चीफ मिनिस्टराक कोडयलें, फिशरी मिनिस्टराक कोडयलें, सगळ्यांक आमी सांगलें. पूण आयज पासून कोणूय दिवपाचें वय फिशींग जेटीचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें आयज पासून कोणूय मुखार येयलो ना. सो तेका लागून एवरी इयर आमकां प्रॉमिस दिता, एवरी इयर प्रॉमिस दिवन आमचें कांयच करिना. पूण तेका लागून आमी हे फावटी फुडें आमी चिंतता की गव्हर्मेंटान आमकां एक जेटी जाता तितले बेगीन एक जेटी बरी बांदून दिवची आनी ही जी टेम्पररी जेटी आहा ती आयज मोडोंक पावल्या, प्रॉब्लेम जाला. सो ती आमकां बेगीन रिपेर करची म्हणची मागणी. Kharivada, we are again having discussions with Government of Goa because as per the MOU signed between the port and the Government of Goa, around 32 families had to be rehabilitated. So the modalities of that rehabilitation are being discussed with the Government of Goa because after that discussion and after finalization of a rehabilitation plan, then we have to approach the MOEF for the EC for that project. So that rehabilitation things are being worked out. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकार.